Good evening, everyone. We are GFA is ready to host Bausaheb Mandalkar Trophy second edition with one Australian team and one Argentina team. And आम्ही गोंयकारांक उले मारता. We are ready. Ground is ready. Everything. Crowd येवचो. सगळ्यांनी इंटरनॅशनल क्लब जे खेळपाक येता हांकां सपोर्ट करपाक येवचो आनी आमच्यो लोकल टिमी आसा डेम्पो चर्चिल ब्रदर्स मागीर स्पोर्टिंग द क्लब द गोवा FC गोवा जे आनी ISLाच्यो दुसऱ्यो टिमी आसा चेन्नई FC मागीर तुमची ओरिसा FC सो सगळ्यांनी गोंयकारांनी येवचें आनी दाखोवन दिवचो फुटबॉलाचो कितलो मोग आसा तो आमकां आमी जाय ते तुकोस घेतल्या वी आर व्हेरी लास्ट 4-5 months we tirelessly working for this tournament for grand success आणि क्राऊड येयलो जाल्यारूच ते टोर्नामेंटाचो आनीक हॅपिनेस येतले आमकां GFA एक्झिक्युटीव मेंबरांनी जायते टायर्डीसली काम केल्लें आसा गव्हर्मेंट ऑफ गोवा स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा डायरेक्टर ऑफ यूथ एंड अवेर तेंच्यांनी हें केल्लें आसा आनी गोवा गव्हर्मेंटान फूल सपोर्ट केल्लो आसा आमकां सगळ्यांनी येवचें आनी मजा घेवचो मिन्स यू शूड एन्जॉय द इंटरनॅशनल टिम्स गोंयान कशी आनी आमचे गोंयचे प्लेयरांक कितें मोटिवेशन मेळटलें तेतून हेच आमची आशा आसा आनीक आयज ऑस्ट्रेलियाची टीम 11 o'clock पावता दाबोली एअरपोर्टार थिंगाय तुमी तेंकां वेलकम करपाक येवचें म्हणून हांव सगळे आमचे गोंयकार भावांशी फुटबॉल मोग्याशी मागता येवचें आनी एन्जॉय करचो बाबासाहेब बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफी तुजो केन्ना स्टार्ट जाता टोर्नामेंट 24 तारखेर फर्स्ट मॅच जातली 4 o'clock आनी सेकंड मॅच जी जातली फर्स्ट मॅच जातली FC गोवा आनीक स्पोर्टिंग क्लब द गोवा 4 o'clock सेकंड जी आसा इनॉग्रल मॅच ती जातली डेम्पो स्पोर्टिंग आनीक ब्रिस्बन आमचो जो ऑस्ट्रेलियाचो क्लब आसा तेंचे मदें जातली आनी एवरी डे 2 मॅची आसतल्यो आनीक फायनल जातले 6 तारखेर 7 o'clock आनी तिकेटी आमी दवरल्या 50 rupees ईच तिकेट ईच मॅच म्हणल्यार दोनी एक तिकेट जी घेता 100 rupeesची दोनी मॅचीक ती यूज जातली आनीक वेस्ट अपर जी आसा ती आमी 200 rupees दवरल्या दीस इज जस्ट मिनिमल कितें सगळ्यांनी येवन पळोवचें म्हणून आमी एक कित्याक फ्री म्हणलें की सगळें हें जाता सो एटलिस्ट सम डेकोरम आसचो म्हणून आमी तिकेट दवरलेली आसा आनी 100 rupees गोंयकारांक व्हडलें हें ना सो फुटबॉल मोग्यान आनी स्कूल भुरग्यांक आमी फ्री दवरलेले आसा कोण अंडर 15 स्कुलान जितले भुरगे घेवता गर्ल्स जावं बॉयज जावं तांकां हो टोर्नामेंट फ्री आसा ओन्ली कोण जे एल्डर्स येता तांकां आमी 100 rupees आनी 200 rupees दवरल्या गांव क्रिकेट क्लबचो गोंय एक पांचशें आहा आनी एक 1000 तिणें कितें केल्लें तें कोण कोणा नॅशनल गेम्सा कितें केलो तेन्ना 5 जनरेटर हें केल्लें ताणें किचन जनरेटर ना पावर म्हणून पावर पावर स्टार्ट